जुआंक केल्लें उगडापण. अध्याय 5. पुस्तकाचो कवळो आनी शेळी. सिंहासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातांत एक पुस्तकाचो कवळो हांवें पळयलो. ताचेर भितरल्यान आनी भायल्यान बरोवन आसलें. 7 मोरी मारून तो बंद केल्लो. व्हडल्यान बोब मारून परगडतलो एक धडंग देवदूत हांवें पळयलो. तो अशें म्हणटालो, हो कवळो सोडूंक आनी मोरी फोडूंक योग्य जाल्लो कोण? पूण तो कवळो सोडूंक वा तांतू भितर दिश्ट घालूंक शकतलो सर्गी, संवसारी वा पाताळी कोणी एकलो नातलो. कवळो सोडूंक वा तांतू भितर दिश्ट घालूंक शकतलो कोणूच ना म्हणून हांव गळगळ्यां रडलो. तवळ मालगाड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं म्हणलें, रडा नाका, पळय दाविदाच्या पाळा. जुदाचे कुळयेंतल्या शिवान जैत व्हेलां. देखून ताका हो कवळो सोडून ताच्यो 7 मोरी फोडचे हक्क आसा. तेदवां सिंहासनाच्या मोदेगांत जिवियांच्या आनी मालगाड्यांच्या वृत्तां मदें उबी आसलेली एक शेळी हांवें देखली. ती दिवेची मारलेशी दिसताली. तिका 7 शिंगां आनी 7 दोळे आसले. ते दोळे सगळ्या संवसारार धाडलेले देवाचे आत्मे. ते शेळयेन वचून सिंहासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातांतलो कवळो घेतलो. तिणें तो घेतासतना त्यो 4 जिवियो आनी ते 26 मालगाडे शेळये समोर सरपडले. हर एक मालगाड्या लागीं एक विणो आनी दुंपान भरलेलें भांगाराचें पात्र आसलें. तीं पात्रां देवाच्या लोकांची प्रार्थना. ते सकड एक नवें गीत गावन म्हणाले, कवळो घेवंक आनी ताच्यो मोरी फोडूंक तुंच योग्य. कित्याक तुका जिवेशी मारलो आनी तुज्या रक्तान सर्व कुळयां, देशां, भासां आनी जनांक थावन देवाक जन तुवें मोलाक घेतलें. तांचे वरवीं आमच्या देवाची याजकी सेवा करूंक एक रायाळ घराणें घडलें. त्या घराण्याचे पृथ्वेचेर राज्य चलयतले. हांव आनीकय पळोवन आसतना म्हाका आयकलो लेखमीत ना तितल्या देवदूतांचो थाळो. सिंहासनाचे, त्या 4 जिवियांचे आनी मालगाड्यांचे भोंवतणी रावून व्हडल्या थाळ्यान ते म्हणटाले, जेविशी मारलेले ते शेळयेक फावो सर्व पदवी, तशेंच ग्रेस्तकाय, जानवाय, बळ, मान, महिमा आनी स्तुती. आनी सर्गी, संवसारी आनी पाताळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळे सृश्टेचीच रचना अशें म्हणटाली ते हांवें आयकले. सिंहासनार बसलेल्याक आनी शेळयेक जावं होगलाप, मान, महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक. तेदवान त्यो 4 जिवियो आमेन म्हणून जाप दिताल्यो आनी मालगाडे सरपडून नमस्कार करतले. आमेन.